जायते दीस जाले की आमचे फ्रेंड म्हजो इश्ट बाब युरी बाब एल्टन आनी आमचो बाब पार्टीचो प्रेसिडेंट आमी जायत्यो आमच्यो भेट जाल्यो म्हाका दिसता 4-5 जाल्यो ते म्हाका सांगूंक लागले की तूं आमकां काँग्रेसाक जाय हांवें मातशें तें लेट दवरलें कित्याक हांव जिलो आसा की हांव काबार जात्रेक हांव एक बरें फंक्शन करून हे काँग्रेस पक्षाक म्हजी एक इच्छा आसली की हांव काँग्रेस पार्टीक जॉयन जातलो म्हणून पूण ते म्हाका परत करून येवंक सांगूंक लागले ना तूं जाता तितले बेगीन जाव आनी म्हाकाय जाय आसलेलें की म्हाका काँग्रेस पार्टीकूच जॉयन जावपाक जाय आसलेलें आनी जेन्ना ते आयले हांवें तांकां एक डेट दिली जी 5 तारीख आयची आनी जेन्ना हांव हे म्हजे सगळे म्हजे जे म्हाका सदांच मोगान म्हाका तेंको दिवपाक सदांच म्हजे आसतात हांवें तांकां सांगलें की हांव काँग्रेसाक जॉयन जाता म्हणून तेन्ना ताणें एकूच उतर म्हाका सांगलां सोड कशी बगता काँग्रेस जरी तर तूं खूंय आसा थंय सगळे आमी आसात म्हणून आनी ही ताची उतरां म्हाका सारकी मोगाची लागली आनी हांवें काँग्रेस पळयता डेट दिली आनी आयची डेट आमी थारायली मगर बाबू नांदू आतां काँग्रेसाकूच कित्याक जॉयन आमी जायते पॉलिटिक्स केलें हांव जायतो पॉलिटिक्सान खूब वर्सां जालीं हांव हे पॉलिटिक्सान आसा कारण गोंयांत म्हणटात त्यो फकत 2 पार्टी सरकार घडोवपाक जाता त्यो फकत 2च पार्टी एक बीजेपी आनी एक आमची काँग्रेस आतां काँग्रेस फाटी व्हरून थोडे तेम जालो बीजेपी येता ती कित्याक लागून ती येता फकत आमकांच लागून आनी जेन्ना वाटणें इलेक्शन जालें जेन्ना बीजेपीचो आमदार निवडून येयलो आनी ते दिसाक तान हांवें म्हजी मिस्टेक मानून घेतलेली आसा कित्याक अशें जालें की हांव एक वतान रावलो म्हजी जी सपोर्टर आसात ती एक वतान रावली दुसरी सपोर्टर दुसऱ्या वतान रावली आनी आमी आमचीच वोटां हाडून घेतली आनी आमी दुसऱ्याक चान्स दिलो हे हांवें पयलें म्हजी मिस्टेक हांव मानून घेता आतां काँग्रेसाक हांवें हाका सगळे आमचे आपयले आनी हांवें सांगलें हेच्या फुडें हें आमी नावेली जावंक दिवंक उपकारना एक एकल्या आमचे वर्कर्स आसात तांकां मेवलो आनी तांणी म्हाका बरें उतर दिलां की आमी सगळे एकूच वतान रावन जेन्ना नेक्स्ट इलेक्शन येता तेन्ना आमचो काँग्रेस पार्टीचो हांगा आमदार आसतलो म्हणून काँग्रेस पार्टी आतां जायते जॉयन जायत आसात थोड्यांची स्वप्नां आसतात की काँग्रेसाक डिवायड करून बीजेपीक चान्स दिवपाक जाती स्वप्नां हे फुडें जावचें ना कित्याक नावेलीच्या लोकांक सगळ्या लोकांक आपली मिस्टेक मानून घेतली आसा आनी ही मिस्टेक हे फुडाराक जावची ना म्हणून हांव काँग्रेसाक एक उतर दितां मगर बाबू नांदू काँग्रेस पार्टी आतां जायते जाण जॉयन जायत आसात कित्याक काँग्रेसाचो एक मोठो होप जो आसा जो गोंयांत सरकार करपाचो आसा तो एकूच पार्टी जावन आसा ती काँग्रेस पार्टी फाटी हांवें पळयलां म्हजो इश्ट बाब चिराग चिराग त्या मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ताणें तोय जॉयन जाला आनी जेन्ना मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमची नावेली जरी आसा ती आमकां सगळी लागींची आसा आमी कितें करपाक जाय आमी सगळ्यांनी एक जावन आमी आमच्यानूच ही काँग्रेस पार्टी मुखार व्हरोंक जावची ना कित्याक आमकां तुमचो आदार जाय कित्याक तुमीच आमकां आदार कसो दिवपाक जाय जेन्ना कोणूय दुसऱ्या वतान आसा तांकां तुमी सांगपाक जाय की आमी कांय ना आमी एकूच वतान रावपाक जाय आनी काँग्रेस पार्टीकूच सपोर्ट करपाक जाय हें आमचें आतां मुखावेलें काम चालू करपाक जाय आमी चिराग बाब आमचो चिरागाचोय आमची रावपण मागीर कोलमो रोड शिरवाडे हांगा आमचे जायते वळखीचे आसात तुमचेय वळखीचे आसतले तुमी तांकांय सांगपाक जाय की आतां आमी आनी दुसरी पार्टी आनी आमकां नाका फकत आमची काँग्रेस पार्टी जाय आनी आमी सगळ्यांनी एक वटान रावपाक जाय आनी म्हजो जो फुडें उलो आसतलो म्हज्या नावेलकारांक हांव सगळ्यांक सांगतलो की आमी सगळे एक वतान रावया कोण आनी दुसऱ्या वतान रावचे न्हय आनी
दुसरे पावटी जेन्ना काँग्रेस येता तेन्ना आमचो आमदार इतल्या मोतांनी लीड जावपाक जावो आनी हे मग तुमी कोत्तेलेत म्हणून हांव आशेन आसा. मोगाळ काबूनाचो चोळे उलयना हे म्हज्या मोगाचे जे नावेलीकार आसात ते सदांच म्हज्या फाटल्यान रावलेले आसात. हे आमचे लिडर जे आसात ते सदांच म्हाका तेंको दितात आनी होच भाशेन तेंको घेवन आमी सगळ्यांनी एकठांय रावया आनी आमची काँग्रेस पार्टी जी आसा ती बरे मुखार व्हरोन तुमी आदार दियात. हांव माफी मागता, आयज तुमकां मातशें लेट जाली, पावसूय जालो, पावसांकूय तुमी भिजून रावली. जायते जाणांक हांव सांगूंक पावूंक ना की आयज म्हजें फंक्शन आसा म्हणून हांव तांकांय माफी मागता आनी तुमी इतले संकेतीन हांगा आयले म्हज्या उल्याक तुमी मान दिलो आनी काँग्रेस पार्टीक तुमी तेंको दिवपाक आयले म्हणून काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं.